नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. शाळांची उरिल्लीं कामां पुराय करप, आपमजत गटांची बिलां बेगोबेग दिवपाची, आयआयटी खातीर सुवात पळोवप, जिल्लो पंचायत कर्मचाऱ्यांचो पगार वाड अशा साबार प्रस्नार विधानसभेत जाली चर्चा. काणी गोंयच्या आवाजाची ही कार्यावळ थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्रा वतीन 15 ऑगस्टाक साश्ट्र तालुक्यांत राय हांगा मनयलें अवर लेडी ऑफ स्नूज इगर्जेचें फेस्त. आतां पुराय खबरो. शाळांतल्या मुळाव्या शाळांनी हावसकिपिंगाची वेवस्था दितले. शाळेच्या मुख्याध्यापकाक हे विशींचे अधिकार दितले. हावसकिपिंगाच्या कर्मचाऱ्यांच्या मानधनात वाड करपाचो प्रस्न सुटावो करतले. 31 ऑगस्ट मेरेन ही वेवस्था चालीक लायता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलां. 700 सरकारी शाळांपैकी फक्त 20% शाळांचे दुरुस्तीचें काम उरलां ते बेगोबेग पुराय करून घेता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सरकारी मुळाव्या शाळांक हावसकिपिंग आनी सेक्युरिटीची सुविधा दिवची अशी मागणी प्रश्नोत्तराच्या वेळार केल्ली. शाळांक मदले सुटयेंत खाणाचे जिनस पुरवठो करपी आपमजत गटांची बिलां 3 म्हयन्यां भितर दितले. ही बिलां आतां ऑनलायन पद्दतीन दिवपाक यंत्रणा चालीक लायता अशें उतर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिलें. राज्यांतल्या अनुसूचित जमातींक राजकीय आरक्षण दिवपाची तरतूद आशिल्लें विधेयक केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी आयज लोकसभेत मांडलें. गोंयच्या गावडो, कुणबी, धनगर आनी वेळीप समाजाच्या नागरिकांक ह्या विधेयकाच्या फाटभुंयेर राजकीय आरक्षण मेळपाचो मार्ग मेकळो जाला अशी प्रतिक्रिया सांगेचे आमदार गणेश गांवकार हांणी पर्वरी सचिवालयात पत्रकार परिशद घेवन व्यक्त केलें. तशेंच मोदी सरकाराचे उपकार आठयले. अनुसूचित जमातीच्या जनगणने खातीर जनगणना आयुक्त नेमपाविशींचें हें विधेयक आसा. जाल्यार गोंयांत 2011च्या जनगणने प्रमाण 1,49,275 अनुसूचित जमातीच्या नागरिकांची नोंद आसा. सांगे म्हालांत मळेवाडा रिवण हांगा आयआयटी खातीर 10,49,000 चौखण मिटर जाग्याची पळोवणी केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान केल्या. जाग्याची कागदपत्रां तशेंच मालकी हक्काची तपासणी सुरू आसा. जमीन संपादनाची प्रक्रिया अजून जावंक ना अशी लेखी जाप मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी शिक्षण मंत्री ह्या नात्यान दिल्या. आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांच्या प्रस्नाक तांणी ही लेखी जाप दिली. आयआयटीत अभ्यासक्रम प्रवेश मेळपी विद्यार्थ्यांचो आंकडो हाजेर अजून निर्णय जावपाचो आसा. गोंय सरकार जागा संपादीत करून ती आयआयटीच्या ताब्यांत दितले. कन्सल्टंट वास्तुशिल्पकार नेमपाची प्रक्रिया आयआयटी तर्फे जातली. कॅम्पस उबारपाची प्रक्रिया केंद्र सरकार करतलो अशें जापेत स्पश्ट केलां. गोंयांत आयआयटी कॅम्पस जाल्या उपरांत तांत्रीक शिक्षणाक उर्बा मेळपी वातावरण तयार जातलें. प्रत्यक्ष तशेंच अप्रत्यक्ष स्वरुपाचे रोजगारूय तयार जातले. आयआयटी ही संवसारांत नामना जोडिल्ली मान्यताप्राप्त संस्था आसा. हाका लागून राज्यांत अभियांत्रिकी वाठारांतल्या तज्ञ लोकांची येवत सुरू जातली. थळाव्या लोकांक रोजगार संदी उपलब्ध करून दिवपा सयत पर्यावरणाचो सांबाळ करपाचे यत्न जातले अशें ह्या जापेत म्हळां. फार्मागुडी हांगा 30 जुलय 2016 वर्सा आयआयटी गोंय कॅम्पस सुरू जालो. फार्मागुडी कॅम्पसात बीटेक, एमटेक, पीएचडी मेळून 16 अभ्यासक्रम आसात. ह्या 16 अभ्यासक्रमांत मेळून 713 विद्यार्थी आसा अशें लेखी जापेत म्हळां. जिल्हा पंचायत अध्यक्ष, उपाध्यक्ष तशेंच वांगड्यांचो पगार 2,000 रुपयांनी वाडोवपाचो आसा. पगार वाडोवपाची तजवीज आशिल्लो जिल्लो पंचायत पगार दुरुस्ती विधेयक अधिवेशनात येवपाचें आसा. ह्या दुरुस्ती विधेयकाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. पगारवाडी उपरांत जिल्लो पंचायत अध्यक्षाचो पगार 20,000 रुपया, उपाध्यक्षाचो 18,500 रुपया जाल्यार जिल्लो पंचायत वांगड्याचो पगार 17,000 रुपया जातलो. अध्यक्ष, उपाध्यक्ष तशेंच वांगड्याचो पगार वाड दिवपाचो अशी मागणी करपी थाराव 2 वर्सां पयलीं आमी सरकाराक धाडिल्लो. जिल्लो पंचायतीच्या सध्याच्या कार्यकाळात पगार वाडूंक ना. पगार 40,000 रुपया मेरेन वाडोवचो अशी मागणी आशिल्ली अशी म्हायती उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचे अध्यक्ष सिद्धेश नायक हांणी दिली. फाटल्या सप्तकांत उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्षांनी पदाचो राजिनामो दिला. थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्रान इथरनेट एक्सप्रेस फाउंडेशनाच्या जोडपालवान नामनेची ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या मुलाखतीचेर आदारिल्ली काणी गोंयच्या आवाजाची ही कार्यावळ 15 ऑगस्टाक सांजे 5 वरांचेर केंद्राच्या पर्वरीच्या हॉलांत दवरल्या. पिरायेची 100 वर्सां पुराय केल्ली स्वातंत्र्य सैनीक लिबिया लोबो सरदेसाय आनी तांचे घरकार, कवी आनी पद्मश्री सन्मानीत मानकरी सर्गेस्त वामन सरदेसाय ह्या दोगांनी गोंयच्या मुक्ततायेच्या झुजांत गोंयचो आवाज ह्या नांवान गुप्त रेडिओ स्टेशन चलयल्लें. लिबियाबाय कोंकणींतल्यान आनी वामनबाब पुर्तुगीजींतल्यान गोंयच्या झुजा विशीं गोंयकारांची बाजू समजावन सांगताले आनी पुर्तुगीजांचें म्हणणें कितें आनी कितले अन्यायाचें आनी फटकिरी आसा तें सांगून ते उक्त करताले. ह्या गोंयच्या आवाजाची काणी जांणी हें गुप्त रेडिओ स्टेशन चलयलें तांच्याच मुखांतल्यान आयकुपाची संद ह्या कार्यावळींतल्यान समेस्तांक मेळटली. तांची मुलाखत लेखक पत्रकार शैलेंद्र मेहता घेतले. ही कार्यावळ सगळ्यां खातीर उक्ती आसतली. इतिहास शिकोवपी शिक्षक, विद्यार्थी आनी गोंयच्या मुक्ततायेच्या इतिहासा विशीं उमळशीक आशिल्ल्या सगळ्यांनी व्हड्या संख्येन येवन हाचो लाव घेवचो अशें आयोजकांनी मागलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. केरळांतल्या वायनाड सारकिल्या शारांत पावसाक लागून जी परिस्थिती उप्रासल्या तशीच परिस्थिती सांकवाळ वाठारांत उप्रासपाक जायना जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय येवन मेगा प्रकल्पाक विरोध करपाचो उलो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी मारला.
सांकवाळी दोंगरार झाडां कापून सुमार 700 फ्लॅटांचो आस्पाव आशिल्ल्या मेगा प्रकल्पाक सरकाराची मान्यताय मेळिल्ल्यान ताका विरोध करपा खातीर थळाव्या नागरिकांनी सांकवाळ वाठारांत रॅली काडली आनी जाहीर बसका घेतली. ह्या वेळार उलयतना आमदार आलेमांव हांणी म्हळें की सरकारान जर अशा प्रकल्पाक मान्यताय दिली जाल्यार सैमाचो विध्वंस जावन सैमीक आपत्ती येवपाक वेळ लागचो ना. तेन्ना गांवच्या सगळ्यांनी एकठांय रावन ह्या प्रकल्पाक विरोध चालू दवरप गरजेचें आसा अशें तांणी म्हळां. ह्या वेळार थळावे आमदार आंतोन वाज, एल्टन डिकोस्टा, आदली आमदार एलिना साल्डाना, ओलांसे सिमोश, भारतीय जनता पार्टी दक्षिण गोंय फुडारी तुळशीदास नायक आनी हेर बिगर सरकारी संघटनांचे प्रतिनिधी हजर आशिल्ले. लिंडा परिरा हिंदुवे पंचायतीची उपसरपंच म्हणून वेंचून आयली. आयच्या वेंचणुकेंत तिणें कॅजेटीन बारेटवाड 6 ते 5 मतांनी जैत मेळयलें. परिरा ही नुवेचे आदले आमदार बाबाशान डिसा हांच्या गटाची वांगडी. डिसा हांणी तांकां फुलांचो तुरो दिवन परबी दिली. साश्ट तालुक्यांतल्या राय ह्या गांवच्या अवर लेडी ऑफ स्नोज हे गरजेचे नामनेचे कणसाचे फेस्त आयज भक्तिभावान जाले. ह्या सुवाळ्याक खासा गोंयचे ऑक्झिलरी बिशप सिमिया फर्नांडीस हजर आशिल्ले. तांचे हस्तुकी कणसां कापपाचो सुवाळो जालो. कणसाचे फेस्त ही परब दर वर्सा 5 ऑगस्टाक मनयतात. ह्या दिसा रायचे इगर्जेत मीस जावन उपरांत नेवी सायबिणीचे पुरसांव भायर काडटात. ते उपरांत देवाचें शेत म्हणून जो जागो आसा थंय वचून शेतांची कणसां कापतात आनी उपरांत प्रसाद म्हणून भाविकांक ती वाडटात. आयज कणसां कापपाचो सुवाळो जालो उपरांत ह्या इगर्जेत मुखेल मीस जाले. मिसाक वट्ट 12 पाद्रींनी वांटो घेतिल्लो. गोंय विद्यापीठान विज्ञान तंत्रज्ञान आनी कोयर वेवस्थापन संचालनालय गोंय सरकार पुरस्कृत सलीम अली पक्षी अभयारण्य गोंय सद्य परिस्थितीचो अभ्यास आनी अभयारण्यांतल्या सुकण्यांची संपदा वाडोवपा खातीर उपाय ह्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपा खातीर एक प्रकल्प सहाय्यक खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागिल्ल्यात. उमेदवार प्राणीशास्त्र वा जिवशास्त्रांत 60% गुणांसयत MSc उत्तीर्ण आसपाक जाय. फिल्ड वर्क आनी सुकण्यांच्या संपदेचो अभ्यास केल्ल्याचो अणभव आसपाक जाय. म्हयन्याक 15,000 रुपया पगार आसतलो. प्रकल्पाचो कालावधी 3 म्हयन्याचो आसा. इत्सूक आनी पात्र उमेदवारांनी आपले अर्ज आनी CV आवश्यक दाखल्या सयत मुखेल अभ्यासक डॉ. मिनल देसाय शिरोडकर हांकां minal.desai@unigoa.ac.in हाचेर धाडचे. मुलाखत 9 ऑगस्टाक दनपारां 12 वरांचेर प्राणीशास्त्र विभाग, स्कूल ऑफ बायोलॉजिकल सायन्सेस अँड बायोटेक्नॉलॉजी गोंय विद्यापीठ हांगा जातली. 98व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे आयोजन अंदू वर्सा राजधानी दिल्लीत जातलें. अखिल भारतीय मराठी साहित्य महामंडळाच्या बसकेत हाचे विशीं निर्णय घेतलो अशी मंडळाचे अध्यक्ष प्राध्यापक उषा तांबे हांणी सांगलां. 70 वर्सांनी दिल्लीत हें साहित्य संमेलन जाता. ह्या संमेलना खातीर 7 संस्थांची निमंत्रणां आयिल्लीं. ते पैकी स्थळ निवड समितीन 3 सुवातांची पळोवणी केली. तातूंत पुण्याच्या महाराष्ट्र साहित्य परिशदेची इचलकरंजीचो फांटो, मुंबयतल्या नॅशनल लायब्ररी आनी दिल्लींतल्या सरहद संस्थांक भेट दिली. तातूंत संमेलनाक सुवात, रावपाची वेवस्था, संस्थेचें मनीसबळ, पुस्तक प्रदर्शना खातीर सुवात अशा प्रकाराचो विचार करून सरहद संस्थेची निवड केली अशें तांबे हांणी सांगलें. मडगांवच्या पीस अँड ब्लिस असोसिएशनान 25 ऑगस्टाक मडगांव सावन काले मेरेन रेल्वे प्रवास आनी पदभ्रमणाची कार्यावळ आयोजीत केल्या. काले हांगा वायगुडी तळें, श्री कालनाथ देवस्थान आनी हेर कांय इतिहासीक म्हत्वाच्यो सुवाती पळोवपाच्यो ह्या कार्यावळींत आस्पाव आसा. शिवाय सांजवेळच्या सत्रांत ध्यान आनी योगा तशेंच भलायकी विशयक मार्गदर्शनाच्यो कार्यावळी आंखल्या. ह्या वेळार पतंजली योग समितीचे गंगाराम लांबोरे, प्राध्यापक विश्वनाथ स्वार हे उपस्थितांक मार्गदर्शन करतले. पयलीं येवपी पयलीं ह्या तत्वार 50 जाणांक ह्या प्रवास आनी पदभ्रमण कार्यावळीत वांटेकार जावपाक मेळटले. इत्सुकांनी नांवां 14 ऑगस्ट म्हणसर चंदारा निरेगे, घोगळ हावसिंग बोर्ड मडगांव वा विभा स्वार हांचे कडेन दिवची अशें आयोजकांनी कळीत केलां. मिरामार दनपावला ह्या रस्त्याचेर शारदा मंदिर हायस्कुलाच्या मुखेल प्रवेशद्वारा कडेन आशिल्लो लोखणाचो पूल खूब धोकादायक जाल्लो. काल शेवटाक महानगरपालिकेन तो काडून उडयलो. मिरामार ते दनपावला दर्यादेगेकडच्यान वचपी येरादारी खातीर तो बंद रस्तो दवरलेलो. हो रस्तो बंद आशिल्ल्यान शुक्रार, शेनवार आनी काल आयतार म्हणसर मिरामार दनपाल वचपी आनी हेर वाहन चालकांची गजमुड्डी जाली. शेनवारा ह्या पुलाचो अर्दो भाग काडिल्लो. उपरांत काल तो पुराय निखळायलो. 10 लाख खर्च करून हो पूल काडपाचें काम जालें. उपरांत राती 8 वरांचेर मार्ग उक्तो केलो. महानगरपालिकेचे अधिकारी आनी येरादारी पुलिसांनी कामाची पळोवणी करून हो पूल थंयच्यान काडून उडोवपाक मजत केली. FDA संचालक पदावेल्यान सेवानिवृत्तीत जाल्ली ज्योती सरदेसाय हांच्या सुवातेर FDA संचालक म्हणून श्वेता देसाय हांणी कार्यभार स्विकारला. श्वेता देसाय ही गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसीची पदव्युत्तर आसा आनी तांकां अन्न आनी प्रशासन विभागाचो दीर्घ अणभव आसा. सुरवेक ड्रग्स इन्स्पेक्टर म्हणून ती रुजू जाल्ली. उपरांत ड्रग्स कंट्रोलर म्हणून बढती मेळ्ळ्या उपरांत उपसंचालक म्हणूनय तांणी जबाबदारी सांबाळिल्ली. विजिलन्स अधिकारी म्हणूनय तांणी काम केलां. तशेंच वेगवेगळ्या सरकारी समितीचेरूय ती पदाधिकारी म्हणून वावुरता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. शाळांची उरिल्लीं कामां पुराय करप, आपमजत गटांची बिलां बेगोबेग दिवप, IIT खातीर सुवात पळोवप, जिल्लो पंचायत कर्मचाऱ्यांचो पगार वाड अशा साबार प्रस्नांचेर विधानसभेत जाली चर्चा.
काणी गोंयच्या आवाजाची ही कार्यावळ थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्रा वतीन 15 ऑगस्टाक साश्ट तालुक्यांत राय हांगा मनयलें अवर लेडी ऑफ स्नोज इगर्जेचें फेस्त. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.